मुखेल वळ. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. नियाळाक आदार. आवय विसरत दुदा बाळाक, पोरो घालीत कुशव्या फळाक. पूण तूं बापा म्हाका सोडनाय, कदींच केन्नाच विसरचो नाय. अशें आमी गायनाच्या जेल्यांतलें गायन जायते फावटी गायलां आनी गायतात. आनी आयज अशेंच आमकां जुआंवाच्या शुभ वर्तमानांत 19व्या आवेसोरांत 27वे वळींत मेळटा. शिसांक जेजू आवय दिता. खरेंच जेजूक एकूच माय मारिया आसली आनी तिवूय काडून आपल्या शिसाक आनी आमकां सगल्यांक दिता. आमची संवसारी आवय आमकां विसरत, पूण आमची माय मारिया आमकां सांडेना. माय मारिया जेजूचें दूख काळजांत आसून पर्यंत शिसां बरोबर मागणें करताली म्हूण आमी धर्मदुतांच्या पुस्तकांत आयच्या पयल्या वाचपांत पळयलां. आयमोरेचें रोजार करून आनी तेर्साचें खोंड नियाळून आमी मारये बरोबर जेजूचो जल्म, कोश्ट मरण, पुनर्जीवनपण आनी जेजून केल्लें उजवाडीत बरेपण समारंभता. मारिया आमची माय सदांच आमचे पासत विनंती करता. सायबीण माय जेजूची आवय, आतां म्हजी आवय, आमच्या आकांताक पाव. बरे तरेन आनी शिताबेन आमच्या कुटुंबीक आनी भौशीक तेर्सांत वांटो घेवया. म्हजो थाराव दर सकाळीं फुडें उठोन मारयेचो आदार मागून दिसाक सुरवात करतलें.